एसटी समुदायाच्या लोकांक समाजात कमी लेखतात, खंय ना खंय तरी तांकां तो मान समाजात मेळना। तरणाट्यांची कला मुखार व्हरपाक आनी तांकां प्रोत्साहन दिवपाक फक्त एसटी लोकांक मोरपिल्ला वाठारात मोरपिल्ला प्रीमियर व्हॉलीबॉल लीग घडोवन हाडटा। पळयात पुराय बातमी। एसच्या माध्यमांतल्यान आमी आमच्या एसटी भावांक कळोवपाक सोदतात की आमी हो पयलो मोरपिल्ला प्रीमियर लीग व्हॉलीबॉल टुर्नामेंट हो ऑर्गनायज करपाचो चिंतला आनीक एका आमी डेटूय थारायला 24-25 या फेब्रुवारीच्या म्हयन्यात। प्रेस घेवपाचे इतकेच कारण की आमी जाता तितल्या चड जे खेळाडू आसात त्यांचे मेरेन पावचे आनीक प्रोपगंडा जावचो आनी जेणे करून जे चडांत चड प्लेयरांनी हांगा एनरोल करचे हो आमचो उद्देश जावन आसा। आनी ह्या टुर्नामेंटाचे जे पयले प्राइज जावन आसा ते 1 लाख, सेकंड प्राइज आसा 70,000 आनीक जे थर्ड प्लेस ती 30,000 अशें ह्या टुर्नामेंटाचे आखणी जे आयोजन आसा ते ह्या प्रमाणे केल्ले आसा। दुसरे आपले हो टुर्नामेंट करता आसतना आमकां आर्थीक जे आसा ती सगळी स्पॉन्सरशीप आमी लोकांकडे म्हणजे आमचे वेल विशर आसा तांचे कडेन आमी घेतले आसा। एकूण 12 टीमी पार्टिसिपेट जातल्यो आनी आमी हो लीग प्रमाणे खेळटले। ऑल टुगेदर 54 मॅचेस ह्या टुर्नामेंटाक जातल्यो। तशेंच आमकां हो इतलो व्हडलो टुर्नामेंट करपा फाटल्यान उद्देश म्हणल्यार की बाकीचे जे शहरांनी रावतात लोक तांकां जे फॅसिलिटीज मेळटात त्यो ह्या ग्रामीण भागांत तितल्यो मेळनात। तेकाच लागून आमी सरकाराच्या ना जाल्यार जे कोण स्पोर्ट्स हितून आसता तांकां आमी एक मेसेज दिवपाक सोदतात की हांगा ह्यो फॅसिलिटीज पावपाक जाय आनी बाकीचे समाजाचे जे लोक आसात ते जशे नॅशनलाक बी खेळटात तशेंच आमच्या प्लेयरांक एक उमेद मेळटली आनी तेय त्या देवादार पावतले हो आमचो मेन उद्देश आसा। तुमची कितलेशे भुरग्यांनी हांगच्या भुरग्यांनी नॅशनल लेवल स्टेट लेवलार सुद्दां खेळ्ळे आसा, बरी नांव हाडलें आसा, हेजेर कितें दिसता? हय, आमचे एसटीचे लोक चडशे आमचे मोरपिल्ला वाठाराचे ते कोकण नॅशनलाक बिकलांक खूब खेळ्ळे आसात, पण असले व्हॉलीबॉल हितून तितले आमचे हे जाल्ले ना। तेज्याच खातीर आमकां एक खंत आसा की खूब वर्सां जाली हे आमचे समाजा पळय तो व्हॉलीबॉलान असो फाटी उरला, तेका लागून आमी हो इतलो व्हडलो टुर्नामेंट करपाचें थारायलें। गोवा 365 खातीर रमेश नायक रावत, गौतमी गांवकर आनी संगीता ओली।